नमस्कार. गोवा टुनाइट स्मिता येळकाराचो येवकार. सविस्तर खबरां हेडलायन्स. मायनिंग पिट्सांचो इन्स्पेक्शन रिपोर्ट मेंटेनन्साक जाय यंत्र सामग्री तज्ञ स्टाफ दिवचले पिट्स नेमान उसपिले ना जाल्यार लोकवस्तींक धोको रिपोर्टांत शिटकावणी. दाबोळी विमानतळा लागसार 45 बेकायदेशीर बांदकामां मोडपा विशीं हायकोर्टाचे ऑर्डीक सुप्रीम कोर्टान स्टे. नौदळाक धोक्यांची म्हणून हायकोर्टान न्हयकारिल्ले रेग्युलरायझेशन. भारतीय नौदळाक 2 आधुनिक मेक इन इंडिया फ्रंटलायन झुंजारी बोटी विनाशिका सुरत आणि फ्रिगेट उदयगिरीचे मुंबईत माझगाव बंदरार रक्षा मंत्र्याच्या हजेरेत जलावतरण. कदम पाठाराचेर सॅटेलायट टाउनशीप हॉटेलांचो FAR 40% मेरेन वाडटलो. जमिनीचे रुपांतरणाक नवे फ्री स्ट्रक्चर. TCP PDA ऑफिसांनी CCTV. TCP बोर्डाचे निर्णय. आरक्षणाचो डाटा सारको ना. OBC आयोगाची शिफारस. सुप्रीम कोर्टाच्या आदेशाप्रमाण आरक्षण जावं दी. BDOक वेळ दियात. वेंचणूक फुडें धुकलूंक काँग्रेसीचो सरकाराक तेंको. वाराणसी ज्ञानवापी मशिदीचो सर्वे रिपोर्ट 19 मायाक आयुक्ताक काडलो. सुप्रीम कोर्टाचो मेतेर जावंक न्हयकार. शिवलिंगाची सुवात सिल्डूत. सुदीन म्हणटा गोंयांतूय ASI सर्वेचो विचार जावचो. चे मुंबय सिरियल बॉम्ब स्फोटाच्या केशीत गुजरात ATSन केले 4 आरोपीक अटक. चौगूय मेळिल्ले दाऊदाक पाकिस्तानात खासा ट्रेनिंग. बॉम्बस्फोट माळेत चौगायचोय हात. आणि दिवचले वाठादेव शोभादेवीचो खून. घोवाक झांसीत धरलो. हरमला गेस्ट हाऊसात कुडाळच्या बायलेचो खून. बानावेल्याक धरलो. धारबांदोडा रुपा पारकाराचो खून. हुसेन खानाक रिमांड. केसी 24 वरात क्रॅक. खबरो विस्तारान. पावसात मायनिंग पीट सांबाळूंक वेगवेगळी यंत्रसामग्री आणि जाणकार लागतात. मायन्स आणि WRDच्या इन्स्पेक्शन रिपोर्टांत स्पष्ट. व्हील लोडर्स, डंपर्स, एक्सावेटर्स, 120 हॉर्स पॉवर, 75 हॉर्स पॉवर ताकीचे वॉटर पंप लागता. फर्स्ट क्लास मायन्स मॅनेजर, इलेक्ट्रिकल इंजिनियर असो टेक्निकल स्टाफ लागता. दिवचल वाठारांतले पिट्स नित्याक उसपिना जाल्यार खंय अरिश्ट घडूं येता. पावसात खणींचे सुरक्षे खातीर सरकाराक मोठी कसरत करची पडटली म्हूण स्पश्ट. मायन्स आनी WRDन केल्ल्या इन्स्पेक्शन रिपोर्टांत तांणी मायनिंग पिठां राखूंक कितें जाय आनी मनीसबळ कसले जाय ते विशीं बरयला. प्रुडंटान हालींच दिवचल तालुक्यांतल्या मायनिंग पिठांचेर खासा रिपोर्ट केल्लो. ह्या रिपोर्टा उपरांत सरकारान बेगोबेग पावलां उखलपाक सुरवात केल्या. सरकारान लीज होल्डरांक खणी सोडूंक लायल्यो खऱ्यो. आतां पावसात मायनिंग पिट्स उसपून मेंटेन करपाची जबाबदारी सरकाराचेर. ना जाल्यार त्या वाठारांनी हुंवार बुडटी. लीज होल्डरांनी यंत्र सामग्री स्टाफ शिफ्ट केलो. मेंटेनन्सा विशीं रिपोर्ट पळयल्यार हें वजें सोंपें ना. पावसात मायनिंग पिट्स राखूंक व्हील लोडर्स, डंपर्स, एक्सकावेटर्स, 120 हॉर्स पॉवर आणि 75 हॉर्स पॉवराचे वॉटर पंप जाय म्हूण मायन्स आनी WRDन दिल्ल्या इन्स्पेक्शन रिपोर्टांत म्हणला. मनीसबळा विशीं बरयला. वॉटर पंपिंगाक फर्स्ट क्लास मायनिंग मॅनेजर, इलेक्ट्रिकल इंजिनियर असो टेक्निकल स्टाफ जाय पडटा. तेच प्रमाण 3 शिफ्टींनी मेकॅनिकल इंजिनियर जाय पडटा. डंपर, व्हील लोडर, एक्सकावेटरां खातीर ऑपरेटर्स जायच. मायनिंग पिठांचेर लक्ष दवरूंक सेक्युरिटी दवरचो पडटा. मायनिंग पिट्सांनी आदींच उदक आसा. पावसात तांचेर 24 वरां लक्ष दवरपाची गरज आसता म्हूण रिपोर्टांत स्पश्ट बरयला. दिवचल, लामगांव आनी मुळगांवचे मायनिंग पिट्स सामकी डेंजर. ते भरल्यात. पावस चालूच उरल्यार ते परत उसपुचे पडटा. उसपी ना जाल्यार लागसारच्या गांवांक लोकवस्तीक धोको जावंक शकता अशी शिटकावणी रिपोर्टांत दिल्या. मायनिंग लिजात ताब्यांत घेवपाची प्रक्रिया सुरू करून सरकारान खणींचे सेफ्टी खातीर 9 वांगड्यांची समिती नेमिल्ली. 7 जाणांनी हात वयर केल्या उपरांत मायनिंग आनी WRD अधिकाऱ्यांनी इन्स्पेक्शन करून रिपोर्ट केलो. लीज होल्डरांनी मायनिंग पिट्सांतले वॉटर पंप कनेक्शनां काडपाक सुरवात केल्ली. आता ह्या रिपोर्टा उपरांत आता सरकार मायनिंग पिट्स राखूंक कितें पावलां उखलता ताचेर सगळ्यांची नजर. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी.
दाबोळी विमानतळा लागसार आशिल्ली 45 बेकायदेशीर बांदकामां मोडपा विशीं हायकोर्टाच्या ऑर्डीक सुप्रीम कोर्टान स्टे दिला. नौदळाक धोक्याची म्हणून हायकोर्टान रेग्युलरायझेशन न्हयकारल्या उपरांत थळाव्यांनी स्पेशल लीव पिटिशन घाल्लें. स्टेटस को दवरचो आनी बांदकामां मोडची न्ही म्हूण सुप्रीम कोर्टाचे निर्देश. कोर्टान सरकाराक नोटीस धाडल्या. The Supreme Court has granted interim relief to those 45 petitioner residents of village panchayat of Chikalim whose structures come under air funnel zone. Earlier, the High Court had directed the authorities to demolish those illegal structures as it is threat to aviation safety. But now those 45 residents have approached Supreme Court challenging the order of the High Court. The Supreme Court directing the authorities to maintain the status quo and not demolish any structure till further order has issued notice to Goa government and other authorities. Mukesh Kumar for Prudent. भारतीय नौदळाक 2 आधुनिक मेक इन इंडिया फ्रंटलायन झुंजारी बोटीचें जलावतरण आज जालें. विनाशिका सुरत आनी फ्रिगेट उदयगिरीचे रक्षामंत्री राजनाथ सिंगान मुंबईत माझगांव बंदरार जलावतरण केलें. फुडाऱ्यांची रक्षा आव्हानां मतीन धरून ह्या झुंजारी बोटींची रचना केल्या. भारतांत शिपबिल्डिंग एक आत्मनिर्भरतेचें प्रतीक म्हणून राजनाथ सिंग उलयलो. प्रोजेक्ट 17A और प्रोजेक्ट 15B के ये शिप्स आधुनिकतम तकनीकों से युक्त होंगे. स्टेट ऑफ द आर्ट सेंसर पैकेज और वेपन्स के साथ ये शिप्स दुनिया की मोस्ट टेक्नोलॉजिकली एडवांस मिसाइल कैरियर में से एक होंगी. इनमें प्रयोग किए गए सिस्टम न केवल आज की बल्कि भविष्य की जरूरतों पर भी ये पूरी तरह से खरे उतरने वाले हैं. मैं इसके बहुत डिटेल में तो नहीं जाऊंगा, पर इतना जरूर कहना चाहूंगा कि इनकी लॉन्चिंग हमें हमारे एंशिएंट और मेडिवल इंडिया की मैरीटाइम पावर, शिप बिल्डिंग स्किल्स और उसके गौरवमयी इतिहास की याद दिलाती है. MDSL द्वारा तैयार एक पोटेंट वारशिप हमारी इंडिजिनस डिफेंस कैपेबिलिटी का बड़ा उदाहरण प्रस्तुत करते हैं. शिप बिल्डिंग के क्षेत्र में हमारी यही आत्मनिर्भरता किसी समय पूरी दुनिया भर में हमारी एक पहचान का यह प्रमुख कारण हुआ करती थी. चारशे FAR सयत कदम पाठाण नवी सॅटेलायट टाउनशीप म्हणून डेव्हलप करपाचो TCP मंडळाच्या बसकेत निर्णय. गांवांनी हॉटेलांक FAR 20 ते 30%, शारांनी 40% वाडोवपाचें थारलां. बांदकामाक सुरवात जातकच प्रोजेक्ट रिलॅक्सेशन दिवचें ना. जमिनीचे रुपांतरणाक नवे फी स्ट्रक्चर. TCP PDA ऑफिसांनी CCTV सल्लागारा खातीर प्रस्ताव मागयतले. पळयता की 3 स्टार हॉटेल 4 स्टार हॉटेल खूबशी इलिगॅलिटीज खूबशे कडेन जाता. हेच्या खातीर एक 20% FIR वाडोवपाचो पयले गव्हर्मेंटान निर्णय घेतलेलो. ते ठरावीक कॅटेगरीचे हॉटेलाचे निर्णय घेतलेले. त्याच्या नंतर आम्ही कितें ठरयलां आयचे बोर्ड मिटिंगेन, नाव वी विल अप टू 20% देर विल बी वन स्लॅब, बियॉन्ड 20% देर विल बी अनदर स्लॅब अँड वी विल टेक इट अप टू 35% अप टू 35% FIR ते घेऊ शकता हॉटेल्स. नॉट ओन्ली इन 5 स्टार कॅटेगरी बट 4 स्टार कॅटेगरी अँड 3 स्टार कॅटेगरी. हेज्यान कितें जातलें की सगळ्या लोकांक आमी इन्वॉल्व करूं शकतले. ट्युरिजम ओरिएंटेड स्टेट असल्या कारणान आमकां वेगळे तरेचे डिसिजन घेवंक जाय. फुडल्या बोर्ड मिटींग पर्यंत व्यवस्थीत मॉडॅलिटीज एंड जे कितें नोटिफिकेशन हाडूंक जाय ते हाडपाचो सरकाराचो प्रयत्न आसतलो. आमी प्रत्येक लो लायन एरिया जे कोण फिलअप करपाक वयता काय हिल कटिंग करता तेजेर FIR दर्ज करतले. पूण आनी स्ट्रेंथन लॉ कसो करपाक जाय हेजेर आयज बोर्डान निर्णय घेतलेलो आसा. ही मॉडॅलिटीज बी हीच कमिटी निर्णय करून फुडें व्हरतली. तुमचे FIR आनी हे सगळे आमी जे दर्ज करता आनी हे जे कोण वायलेट करता तांकां आमी टॉलरेट करचे ना. सरळ स्टॉप वर्क ऑर्डर दिवन आमी कोर्टान ते केस आमी घालून ते फुडें व्हरतले. विथ चीफ सेक्रेटरी आमी कमिटी आयज परत आमी डिसिजन घेतला. फुडल्या बोर्ड मिटिंगान एक्सप्रेशन ऑफ इंट्रस्ट येतले ते मागीर आमी जायरात छापतले की आमी वेगळे तरेचे इंटरनॅशनल कन्सल्टंट्स आमी घेतले ऑन बोर्ड वीच वील असिस्ट द गव्हर्मेंट इन दीस टायप ऑफ प्लॅनिंग एक्टिविटी. म्हणजे हाफ हॅझर्ड प्लॅनिंग जावचें ना. एक प्लॅनिंग जावंक जाय तर योग्य तरे प्लॅनिंग जावंक जाय. त्याच बरोबर आमी अर्बन डेव्हलपमेंटच्या माध्यमांतल्यान प्रत्येक म्युन्सिपालिटीक आमी मास्टर प्लॅन तयार करपाक आमी तांकां तेंको दितले. वी हॅव टू लूक एट पँजीम एज अ एक्सटेंशन. कदंबा प्लेटो इज अ एक्सटेंशन ऑफ पँजीम सिटी. We need to see that the decongestion of Panjim takes place, and Kadamba Plateau is an ideal place where this city is growing in that direction. And in these areas and in A-class municipalities, we will consider giving up to 4 FSI.
These are the major decisions. In addition, in all the town planning offices and PDO offices, cameras and other things will be put in order to give thorough monitoring of the functioning of the departments. सरकाराचो पंचायत आरक्षणाचो डाटा सारको ना, आयोगाक विश्वासात घेयात. सुप्रीम कोर्टाच्या आदेशाप्रमाण ओबीसी आरक्षण जाय, सगळे व्यवस्थित करात. बीडीओक आनीक 2 महिने वेळ दियात. वेंचणूक 4 महिने फुडें धुकलात. घाई ना. काँग्रेसीचो विधिमंडळ फुडारी मायकलाचो वेंचणुको धुकलूंक सरकाराक तेंको. वेंचणूक आयोगाकूय मेळपाची तयारी. अदर बॅकवर्ड क्लासीस हे जे आमचे मोठो घटक आहा आमच्या गोंयांत, व्हडली पर्सेंटेज आमच्या गोंयांत, हिंकां म्हाका दिसता खंय तरी अन्याय हेंचेर जावंक जायना. सुप्रीम कोर्टान सारकी क्लियर ऑर्डर दिल्ली आहा दॅट इट हॅज टू गो थ्रू द ओबीसी कमिशन. एडमिनिस्ट्रेटर घालचो आनी डे टू डे अफेर्स ऑफ द पंचायत आहा ते फुडें वयचे. येन्ना म्हणसर ओबीसी कमिशन जे आहा हें सारकें स्ट्रॉंगली फॉर्म आनी जावचे, तेंच्यांनी आख्खे गोंयचो डेटा घेवचो, तेणी वर्कआउट करचो आनी तो रिपोर्ट सबमीट करचो सरकाराक. कित्याक आमी आतां इलेक्शनाक फुडें वचत जाल्यार एज पर दीस ऑर्डर सगळे शिफ्ट will be general category. So it is very clear we are demanding that 4 months October an election kora. Kuslit gai na kodam. We are also writing to the Chief Minister and to the Panchayat Minister that we support as opposition, we support that you postpone the election. वाराणसीत ज्ञानवापी मशिदीचो सर्वे रिपोर्ट कोर्टान 19 मायाक सर्वेची माहिती लीक केली म्हणून आयुक्त अजय मिश्राक कोर्टान काढलो. सहकारी रिपोर्ट दितले ते वटेन सुप्रीम कोर्टान मेतेर जावन न्हयकार दिलो. शिवलिंगाची सुवात सील्ड उरतली. सुरक्षा वेवस्थेची नमाजाक आडखळ जावंक जायना, कोर्टान स्पश्ट केलां. सुदीन म्हणटा गोंयांतूय ASIन अशे सर्वे विशीं निर्णय घेवचो. वाराणसीत ज्ञानव्यापी मशिदीचो सर्वे रिपोर्ट कोर्टात 19 मायाक पावतलो. मजगतीं सर्वे विशींची माहिती वाऱ्यार घाली म्हूण कोर्टान आयुक्त अजय मिश्राक काडलो. दुसरे वटेन ह्या प्रकरणात सुप्रीम कोर्टान मेतेर जावंक न्हयकार दिला. हे वटेन गोंयांतूय ज्ञानव्यापीचे फाटभुंयेर सर्वे जावचो म्हूण मंत्री सुदीन ढवळीकार मागता. एज ए पर्सनल गोंयांत जी मोठी मोठी मंदिरांचो पाडाव जालो 1510 नंतर, त्या हातूंत खंय खंय कितें कितें आसूं शकता. आनी खूब जाणां जाय ते पयलींची देवळां परत उबी जाल्ली. खूब जाणां माजनाक जाय, त्या नंतर त्या लोकांतले भागांतल्या लोकांक जाय, इन्क्लुडींग अदर कम्युनिटीज. त्या नंतर कुळावी आसता तांकां जाय, भक्तजन आसता तांकां जाय, सांप्रदाय आसा तांकां जाय. सांप्रदायाचे पयर स्वामीन तपोवमीत ही गोश्ट उगड केल्या की ज्या कडेन ते करता जाल्यार आमी सगळे तांकां सपोर्ट आसा. म्हजेच न्हय, सगळे कम्युनिटीक जाय ते. ती कितें हिंदू कम्युनिटीचे न्हय, फाल्यां कांय कॅथलीक कम्युनिटीक सुद्दां त्यो गोश्टी जाय. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. घेऊया कमर्शियल ब्रेक. पळयत रावत प्रुडंट. दिवचले वाठादेव शोभादेवीच्या खुनाच्या केशीत तिच्या घोवाक झांसीत धरलो. बिराडाक रावपी बळीराम महातोन बायलेचो खून करून चलयेक घेवन थिवी रेल्वे स्टेशन गाठलें. ट्रेनी बदलीत बिहार वचपाचो मोबायल लोकेशन ट्रेस करून पुलिसांनी धरलो. मजगती हरमला एका हावजांत कुडाळचे श्रेया माडखोलकार म्हणटा ते बायलेचो खून. बानावेल्या गणेश विर्नोडकाराक धरलो. 13 मायाक दिवचले वाठादेव सरवणा बिराडाच्या रुमात आपल्या बायलेचो खून करून पळयिल्ल्या घोवाक पुलिसांनी झांसीतले विरांगणा लक्ष्मीबाई रेल्वे स्टेशनार धरलो. बरोबर ताची ल्हान चली आशिल्ली. तो ट्रेन बदलीत बिहारांत आपल्या गांवांत वतालो. मोबायल लोकेशना वयल्यान पुलिसांनी ताका ट्रेस केलो. मजगती हरमाला खून. एका गेस्ट हाऊजार कुडाळच्या श्रेया माडखोलकर ह्या 33 वर्सांच्या बायलेचो खून केलो म्हूण पुलिसांनी बान्यावेल्या गणेश विर्नोडकार ह्या 25 वर्सांच्या तरणाट्याक उखल्लो. 3 दिसांनी दोगांयनी गेस्ट हाऊजार रूम बूक केल्लो. पेमेंट पेटीएमा वयल्यान केल्लो. रुमांतल्यान जाग मागना आनी घाण वास येता म्हूण गेस्ट हाऊस स्टाफान पुलिसेक आपयल्या उपरांत खून जाला म्हूण कळ्ळें. पेटीएम डिटेल्सा वयल्यान पुलिसांनी गणेशाक उखल्लो. मजगती धारबांदोड्याच्या रुपा पारकार ह्या विधवा बायलेच्या खुनाचे केशींत धरिल्ल्या हुसेन खानाक 10 दिसांचो पुलीस रिमांड दिला. खून करून ताणें त्या बायलेची 1.5 लाख रुपयांची पिड्डुकाची भांगराची चेन एका फायनान्स कंपनीत दवरून पयशे काडिल्ले. पुलिसांनी ती चेन ताब्यांत घेतली. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट.
चार्ल्स कुरैया फाउंडेशनाच्या कला अकादमीच्या कामाक नामा दवरच्या आदी गोयची कला भवनां आणि रवींद्र भवनाचेर फाटली 5 वर्सां कितें काम केलें ते दाखोवचें आपाची कला संस्कृती मंत्री गोविंद गावडेक चॅलेंज. कला अकादमीत कसले रिनोव्हेशन चल्लां ते दाखोवंक 10 दिसां भितर कलाकारांचें डेलिगेशन भरचें नाजाल्यार खंय आप कला अकादमी मुखार धरण्यार. जे चार्ल्स कुरैयान भाऊसाहेब बांदोडकरान आमच्या खातीर स्वप्न पळयलें आमी कला अकादमी जगता ती कशी जावची न्हू तेजें विद्रुपीकरण जावचें न्हू इतलेच खातीर आमकां कळपाक जाय बाबा भितर कितें करता तें. गोविंदबाब गावडे म्हणटा कोणाक भितर एलाव करना अशें कितें तरी भितर चलना. 2020 चार्ल्स कुरैया फाउंडेशनान आपल्या खर्चार IIT मद्रासाची टीम हाडून एक सर्वे केल्लो एक स्टडी केल्लो की कला अकादमीन कितें रेनोवेशन आनी रेस्टोरेशन करूंक जाय म्हणून आनी हो चार्ल्स कुरैयाची टिका करता. जी सगळी रवींद्र भवनां आसा राजीव गांधी कला मंदिर आसा जे आर्ट एंड कल्चराच्या अंडर येता तातूंत तुवें फाटले 5 वर्सां कितें काम केलां हे लोकां मुखार हाडचें. गोविंद गावडेन एक डेलिगेशन व्हरचें कलाकारांचें आनी तांकां दाखोवचें की कितें रिनोव्हेशन चालू आसा तें. जर हें डेलिगेशन गोविंद बाब गावडेन फुडल्या 10 दिसां भितर व्हरूना कलाकारांचें जाल्यार कला अकादमीच्या भायर आमी आम आदमी पार्टी सगळ्या कलाकारांक एकठांय करून प्रोटेस्ट करतले. एकोणीसशे 93च्या मुंबई बॉम्बस्फोट माळींतल्या 4 आरोपींक गुजरात ATSन उखल्ले. ह्या 4 आरोपींनी मध्य पर्वेत आतंकवादी दाऊदा बरोबर बसका केल्या. पाकिस्तानात खासा ट्रेनिंग घेतल्या. मुंबईत बॉम्बस्फोटाच्या माळींत तांचो हात आशिल्लो अशें गुजरात ATSन सांगलां. 12 मार्च 1993च्या सिरियल ब्लास्टान 300 लोक मेल्ले 1400 जखमी जाल्ले. ये लोग चारों अर्जुन गैंग के नाम से मशहूर था कि बॉम्बे में और इन्होंने वहाँ का एक नॉन स्मगलर है मोहम्मद अहमद डोसा जो अभी इस केस में फरार है उसके साथ काम करते थे. उनके कहने पे इन्होंने 1993 में सन 1993 में भारत छोड़ा था और मिडिल ईस्ट में दाऊद इब्राहिम के साथ एक मीटिंग जो हुआ था उसमें इन्होंने भाग लिया था और दाऊद इब्राहिम के कहने पे इन्होंने ISI का कहने पे वहाँ से गलत रास्ते से इन्होंने पाकिस्तान गया था और पाकिस्तान में जो ट्रेनिंग दिया हुआ था कि विस्फोटक पदार्थों यूज करने के लिए एक्सप्लोसिव डिवाइसेस का और आर्म्स का एम्युनिशन का जो ट्रेनिंग दिया था उसमें इन्होंने भाग लिया था और उसमें भाग लेने के बाद ये लोग भारत वापस आए थे और भारत के अंदर 12 मार्च 1993 को जो बॉम्ब ब्लास्ट हुआ था उसमें कॉन्स्पिरेसी के अंदर इन लोगों का भाग आता है. इसके अंदर जो एक आरोपी अबू बकर जो है उन्होंने ब्लास्ट के बाद भी इसमें एक आरोपी का घर में से जो वेपन्स का बाकी कंसाइनमेंट जो पड़ा हुआ था उसको दरिया में डिस्पोज करने का रोल के अंदर भी भाग लिया हुआ है. तब से एजेंसीज ने पहले महाराष्ट्र पुलिस ने इसका इन्वेस्टिगेशन किया था उसके बाद CBI का STF ने इसका इन्वेस्टिगेशन किया था. ये दोनों इन्वेस्टिगेशन के अंदर इनका रोल जब आया था तो और इनको पता चला कि इनका रोल बाहर आया हुआ है तो इन्होंने नकली पासपोर्ट गलत एड्रेस और गलत नाम में बना के भारत छोड़े थे. इन्होंने भारत छोड़ के अलग अलग राज्यों में मिडिल ईस्ट के अलग अलग राज्यों में सऊदी अरेबिया ओमान ऐसे राज्यों के अंदर और दूसरे देशों में घूमे हुए थे और उसके बाद वो लोग जब इंडिया आए थे तो उनका हमने इंफॉर्मेशन के ऊपर से इनका धरपकड़ किया हुआ. दोंगर पोखरून उनीर 2 तरणाटे पिस्तूल घेवन म्हापशां बायकार बिंदास भोंवता म्हणून फोटो व्हायरल जालो. पुलिसांची सोदासोद सुरू. पुलिसांनी पिस्तुलाचो सोद लायलो. ते पिस्तूल न्ही पिस्तूल कशें दिसपी लायटर. लोकां मदीं बेठीच दहशत पातळयता म्हणून म्हापशां पुलिसांनी दोगांकूय उखल्ले. एकलो कर्नाटकाचो एकलो मुंबयचो. काल मॉर्निंग साकून एक सोशल मिडियाचे फोटोज व्हायरल जाताले की एक K रजिस्ट्रेशन व्हेकल आसा मोटरसायकल तो फाटल्यान बॅक सायडीन पॅन्टीन बॅक सायडीन गन घालून भोंवता म्हणून. सो एकॉर्डिंगली आमी ती व्हेरीफाय केली आनी ती गाडी एलोंग वीथ जे 2 जाण मोटरसायकल चलयता रायडर आनी पिलियन रायडर आसा तांकां आमी एप्रिहेंड केलो आसागांव. थंयसर तांकां हाडलो पुलीस स्टेशनार हाडून ते व्हेरीफाय केले. व्हेरीफाय करतना तेंचे कडल्यान जे गन ते फाटल्यान घालून जे ते भोंवताले ते तेंच्या पॉझेशनान आमकां मेळ्ळे आनी तेजेर जेन्ना वासपूस केली तेन्ना ते सांबाळले ते गन आसता लायटर आनी ताजो जो गॅस आसा तो काबार जालो म्हणून सोंपलो म्हणून ते
मार्केटांतल्यान तो रिफील करपाक लागून ते म्हापसा मार्केटान गेल्ले तेन्ना तो कोण तरी तांचो फोटो काडलो म्हणून. सो आमी ते व्हेरीफाय केले आनी तेन्ना कळ्ळें की ते लायटर म्हणून. सो एक लोकांचे भितर तेंच्यांनी सगळ्यांक एक भंय निर्माण केली. ताका लागून आमी ताका प्रिवेंटीव एक्शना अंडर तांकां दोगांक आमी अरेस्ट केलो. तो एकलो आसा तो हर्षल लोकेश रेजिडन्स ऑफ बेंगलोर कर्नाटका आनी दुसरो आसा तो सुनील वाघमारे वो नवी मुंबय. हांगा दोगांक आमी 151 अंडर अरेस्ट करून भितर आसा. वास्को सड्यावेलो आंतरराष्ट्रीय स्विमींग पूल कॉम्प्लेक्स तयार आसा. 30 मायाक घटक राज्या दिसा उक्तावण जातले म्हूण खेळां मंत्री गोविंद गावडे उलयला. मंगळारा ताणें सड्यार वचून कॉम्प्लेक्साची पळोवणी केली. बायणा रवींद्र भवनाच्या AC प्लांटाचे कामूय रोखडेच हातान घेतले म्हणून गोविंद उतर दिवन आयला. All aspects, the ground swimming pool is ready to inaugurate. This swimming pool has been constructed by the GSIDC. So by 30th of May, most probably tentatively, government is going to inaugurate this swimming pool for the public. That is what I have decided. I have already given directions to my officials of DSY to make all the formalities. See that whatever the infrastructure has been already created and it is in the not on use, we have to put all this infrastructure in use. Then only ते बरें उरपाक शकता, तेजे मेंटेनन्स जावपाक शकता. बायणा रवींद्र भवनाचे काम हातान घेतलां. सगळे भवन जाता तितले बेगीन सुरू करपाचे यत्न चल्ल्यात. जात तितले बेगीन तुम्ही तो एस्टिमेट प्रिपेअर करून ती AC डक्ट सुरू करून परत जसो जो मेन मुख्य जो ऑडिटोरियम जो आसा तो परफॉर्मन्स जो स्पेस जो आसा तो स्पेस लोकां खातीर लोकार्पण करचो. दुसरी गोष्ट बाकीचे इन्फ्रास्ट्रक्चर जे आमकां मेंटेन जे करपाक जाय तेजो सेकंड फेजीन आमी एस्टिमेट घेवपाक जाय. एज फार एज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन हांव ऑलरेडी उलयलेलो आसा की जी इन्स्टिट्यूशन आज 60 कोटी 40 कोटी खर्च करून आमी बांदिल्ले आसा तेजे मेंटेनन्स जर ना जाल्यार एक दीस ही सगळी घेवन आमी पडपाक शकता. हें जावचें न्ही म्हणून आजची म्हजी ही प्रमुख ह्या रवींद्र भवनाक भेट जावन आसा. प्रुडंटा खातीर विक्रम नायक. निमाणे दिवचलकारांक नवो बस स्टँड उबो जाता. 23 वर्सां आदलो कदंबाचो बस स्टँड मोडून सरकार GSIDC वरवीं नवो बस स्टँड बांदता. 17 कोटी मोडून हो बस स्टँड बांदपाचो प्लान. आमदार दोतोर चंद्रकांत शेटये GSIDCच्या कामाचेर उमेदी. काम खंय बरें नेटान चल्लां. लोकांनी मातशें सहकार्य करचें. दिवचलचो हो 23 वर्सां आदलो बस स्टँड निमाणो मोडलो. बस स्टँड सारको ना, मोडून नवो बांदचो म्हूण लोक कितलो तेंपूच जाले मागताले. नव्या बस स्टँडाचो 17 कोटींचो प्रकल्प. सध्या जशें आमी प्लॅन केल्ले पयलीं जशें आमी पयलींचे जे शॉप ओनर आसले तांकां आमी रिलोकेट केले आनी तांकां ते नवे शेडीन आमी हे केले तांकां शॉप्स दिले. आनी दुसरें आतां जें काम आसा तें डिमॉलिशन्स. हे 2 फेजी जाले. थर्ड जे आसा तें आमचें एक्सक्वेशन. अजून पर्यंत तरी आमी जशें प्लॅनिंग केल्लें तशें चल्लेलें आसा. एक्सक्वेशन जालें काय मागीर फावंडेशन स्टोन आनी मागीर फुडलो प्रोजेक्ट जातलो. सो हांव पर्सनली ते फॉलोअप करत आसा. GSID ऑफिसरा कडेन फॉलोअप असो आसा. कन्सर्न मिनिस्टर GSID चेअरमॅन आनी आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन सांगलेलें आसा प्रमोद सावंत सराक. सो त्यामुळे आय एम हॅप्पी वीथ द वर्क. मॉनिटर करपाक जाय. हांव इतकेच रिक्वेस्ट करता पब्लिकेक की मातशें तांच्यांनी आमकां कॉपरेट करचें. कित्याक पयलीं येदो व्हडलो आमचो हें आसलो बस स्टँड आसलो. आज आमकां ते 1/4 जागेन आमकां ते बशी थिंगा रोटेट करचे पडटा. सो कंजेशन जाता. सो लोकांनी मातशें सोंसपाचें. डेव्हलपमेंट जाल्यार मातशें सोंसचें पडटलें आनी आमचे लोक तशे भितरचे तर समजदार लोक आसा. सध्या थंय बारीकशी शेड घालून तात्पुरतो बस स्टँड चालू केला. लोकांनी सहकार्य करचें म्हणून आमदार मागता. प्रुडंटा खातीर सिद्धार्थ कांबळी. खबरो इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाक फॉलो करात. वेबसायट, ट्विटर ॲप, फेसबूक, टाटा स्काय ॲप, जिओ TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ. कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.